आमी सद्या काणकोण आसा, काणकोण मेन मार्केटान आनी आमच्या बरोबर मानेस्त आसा. बाय, तुमचें नांव? हय, शंकर नायक. बाय, म्हाका सांगा, आतां 2017चें इलेक्शन जालें त्या टायमार आतांचे जे आमदार आसा इजिदोर ते काँग्रेसच्या तिकेटी वयल्यान जिखून आयले, मागीर ते बीजेपीन गेले. लोकांक आवडली ही गोश्ट काय आवडूंक ना, कितें दिसता? तेणी लोकांक आवडपा म्हळ्यार तेणी लोकांक कॉन्फिडन्स घेयलेच ना, ताका जाय तेणी हें केलें. आनी दुसरें म्हळ्यार कितें आहा, आमदार म्हणटा लोकां भितर सदांच कॉन्टेक्टार रावपा जाय बारीक सारीक गोश्टीचेर. आतां फाटले दिसा कोरोना जाले, कोरोना टायमार लोक अशी हाल जाले, अन्ना पातेसे जाले. जे जे जना आसले मनशांनी, आमी जे ग्रूप आहा जना मिशन आनी हांव तेतूंत भितर काम करता आनी एनजीओ काय त्या लोकांनी लोकांक हेल्प केले. म्हाका सांग, तांच्यांनी एक गोश्ट सांगली की डेव्हलपमेंटा खातीर गेला म्हणून बीजेपीन, डेव्हलपमेंट विकास जाला हांगा? विकास म्हणटा रस्त्यार डांबरीकरण जाला, डांबराचे 10% 5% ते तेमके ते लोकांक मेळ्ळे, ते कोणाक हांव सांगना. मागीर ते डेव्हलपमेंट स्वता डेव्हलपमेंट केलें तेमी गांवांत, तेमी स्वता डेव्हलपमेंट केलें हें 100% सांगता. नाजाल्यार तेमी देवळा दारान सांगचें आमी खंयच्या पार्टीन 1 रुपया बी घेयला ना, लोकांलेच कल्याण केलें म्हूण. कित्याक ज्या टायमार कोरोना जाले तेन्ना लोक अन्ना पार्सेस जाले, तेन्ना जना मिशन हांव ते काय लोकांक आमगे मिडिया वचोन लोकांक घरा घरान आमी जी पावोवपा लागले. जेन्ना तेमी एक पास म्हूण गव्हर्मेंटान पास केले, ते फक्त तेमगेलेच मनशां पास दिले, आमी पास नासतना लोकांक हेल्प केला. लोक अन्ना पार्सेल गव्हर्मेंटान दाळ भात कितें येयली पळय ते गव्हर्मेंट ते लोकां म्हळ्यार पळय पावलें ना, ते खंय पावलें म्हाका खबर ना. म्हाका सांगा, आतां हांगासर प्रश्न कितें आसा, मेन मेन आसा पळय ते, म्हळ्यार हांगासर इश्यूज कितें आसा? फॉर एग्जाम्पल हांगासर उदक, हेल्थ. पयलीं सद्या इश्यू म्हळ्यार हांवें तो मागीर सदांच इश्यू आसा त्या उदका बद्दल. उदका भितर काणकोणा भितर फॉस्फरस खूब प्रमाण आसा आनी डॅमा भितर तेमी एक प्लांट बसोवपाक जाय, ते कितले खेप सांगले ते. आनी ते फिल्टरेशन थंयच्यान फिल्टरेशन पायपलायन लोकां जाल्यार लायक सगळ्या लोकांच्यान ते फिल्टर 10 हजार 20 हजार घेवंक शकना. काणकोणा ओबीसी भितर खूब लोक 13 समाज आसा, तेतूंत जवळ जवळ 10 ते 12 हजार वोटर आसात. त्या भायर जनरल आसात, मागीर देसाय आसा, बामण आसा, हे आसा, ते सगळे लोक आसा. ते कांय लोक आसा ते पयशकार आसा, ते आपूण खंयच्या गरीब दिसा काम करना ते तितली आपल्या केअर घेवंक शकना, तेका लागून आनी तेतूंत चड सफर जाता ते बारीक ओबीसी बारीक लोक आसा ते सफर जाता उदका प्रॉब्लेमाचेर. म्हाका सांगा, हेल्थ वायज कशें पळयता, हेल्थ फेसिलिटीज कश्यो हांगा? हेल्थ फेसिलिटी कितें आहा, हेल्थाचे ते डॉक्टर फक्त बरें ना थंय गेल्यार तेच आपूण ते ट्रिटमेंट करता. हिंगा जाय जाल्यार मडगांव, मडगांवच्यान जीएमसी जालें म्हणटा, आनी जीएमसीसान तो निवण येयलो 10% येयले जाल्यार राम नाम सत्य म्हणपाचें. आनी सांगपा म्हळ्यार अशें म्हाका अशें दिसता, काणकोणा भितर एक आमी फाटीं ओबीसी भितर मिटींग जाल्ली, ओबीसी म्हामंडळ, तेन्ना हांवें पॉयंट काडलो गोंया भितर एक 4 ओबीसी कमीत कमी 4 कॅन्डिडेट येवपा जाय आनी तेतूंत सीएम नाल्यार डेप्टी सीएम ओबीसी भितर उरपा जाय, तो लोकां भितर कॉन्टेक्ट आसलो. कित्याक गरिबा लोकांक कांय जाय, कांयच डेव्हलपमेंट जायना. आनी आतां दुसरें म्हळ्यार एक फाटीं इश्यू जालो पळय, गव्हर्मेंट सर्वीस पयशे आसता आसा तेमी घेवपा. काणकोण कांय लोकांक पयशे आसता ते घेयल्यो आनी भायर लोकांक घेयल्यो, आनी गरिबान आतां ल्हान भुरग्यांक शिकोवन व्हड केल्ले तेमी शिकोवपाक रीण काडलें आनी फाल्यां सर्विसा खातीर रीण, मागीर आवय बापायन त्या रिणाक मरपाचें आनी त्या भुरग्यांनी फाल्यां फ्युचर कितें, त्या भुरग्यांनी फाल्यां एकच पडलें आपण 10 लाख दिवन येयला, आपूण एक खंयचो ऑफिसर जाला, कोण येता ते 5 हजार 10 हजार दी म्हणचे पडले, करप्शन वाडलें हेजेर. आनी काँग्रेसी टायमार करप्शन ना म्हणा म्हणना त्या टायमार एक 10% जालें, आतां 20 ते 30% जाला. एक एक आमदार स्टेट की तेमगे बायले नांवा भुरग्यां नांवा जमीन हे ते कितली वाडले आहा. बरोबर, सारकी. म्हाका दिसता खूब मनांतल्यान तुमी ही गोश्ट उलयता. म्हाका सांगा, एक 2 प्रश्न विचारपाक सोदता. आतां बीजेपीची टिकेटीचो मातसो हें जाला की हां कोणाक मेळटली, तवडकराक मेळटली काय इजेद्राक मेळटली हें अजून पर्यंत हें जावंक ना, पूण काँग्रेसची ही टिकेट कन्फर्म जाल्ली आसा जनार्दन भंडारी हांगा. कशें पळयता ह्या गोश्टी कडेन जनार्दन भंडारी? जनार्दन न्यू फेस म्हणून हांव जनार्दन भंडारी कितें आहा, तो पयलीं सावन लोकां कडेन कॉन्टेक्ट आहा आनी तो ओबीसी भितर ताका मातशी कळकळ आहा. आनी तो पळय आज मडगांव जावं जीएमसी कोणी काणकोण पेशंट कितें एडमीट आसा म्हणून फाटीं एक 9 म्हयन्या फाटीं अशें इन्सिडंट गेलो, मागीर मामा एक्सिडंट जालो फोंड्या आनी थंयच्यान हें रिफर जीएमसी गेलो. तेन्ना इदोरा सुद्दां फोन मारले, कितले लोकांक फोन मारले, मातशें ताका ऑपरेशन करपाक जाय, तो बेडाचेर वळवळटा, हो नंबर दी बेड नंबर 2-3 दीस जाले. मागीर जना म्हणलें, जनान मागीर पणजी कोणाक फोन मारलो आनी जन थंय येयलो हांव मामा बोली आसा आनी तेणी रातची 12 वरांचें ऑपरेशन करया, रातची नाका मागीर सकाळ करया म्हणलें. ते कांय लोकांक कितें आहा एक एमरजन्सी म्हूण आमदार जाय. ही मागेली सगळी गोंयाक आनी काणकोणासान सगळे कॅन्डिडेट रावले, तेमकां एक करकणी विनंती म्हणटा तुमी कॅन्डिडेट रावात, सगळें करात, इलेक्शन बरें भशेन जावं दी. लोकांक तायट जावन गरीब ओबीसी भितरले प्रत्येक इलेक्शन जालें 20 ते 25 फॅमिली काबार जातात. तेमकां इलेक्शन टायमार तेमकां काम ना, व्हरप खंय बसोवप, अड्ड्याचेर बसोवप, पिवप आनी ते सोऱ्या पडटात आनी ते फॅमिली ते खानदान काबार जाता आनी तेतून भितर चड ओबीसी सफर जाता. कित्याक ते 2 म्हयने त्या नांवाचे ते कोण कोण गरीब आसा ते खावो दी.